आमी सी एमाचो बड्डे जावन 2 दिसांनी एक व्हिडियो केल्लो आनी त्या व्हिडियोचेर आमी सांगलेले की सीएम एज ए डॉक्टर म्हणून सगळ्यात बेस्ट आसा म्हणून, पण चीफ मिनिस्टर म्हणटकूच तेजें काम वेवस्थीत जायना म्हणून. हें आतां आमकां बाबू आजगांवकर आनी लोबो, मायकल लोबोन दाखोवन दिलें. मायकल लोबो ते बाबूचे कितें तरी उलयता, बाबू तेजे उलयता आनी बाबू सांगता 40ूय आमदार आसा ते भ्रश्ट आसा म्हणून. म्हाका लोबोक सगळ्यान पयलीं सांगपाचें दिसता की बाबा लोबो, तूं पुलीस ऑफिसर भश्ट म्हणटा. ह्या पुलीस ऑफिसरांक रातचे दिसाचे फोन करून भश्ट कोणें रे केले? हो म्हाजो मनीस आहा, तेका तूं सोड आं, हो म्हाजो मनीस आहा, तेजे ते हें मातशें पळय आं, अशें म्हणून तुमी गरीब लोकांक त्रास करून, तुमकां जाय तशें मनशांक तुमी हें करून ह्या पुलीस ऑफिसरांक तुमीच भश्ट केले मरे. गरिबांचें केन्ना आयकलां रे हेंच्यांनी? तुमकां लागूनच हें अशें जालां न्ही. आनी बाबून आतां 40ूय आमदार भश्ट म्हणला. आमचेर गव्हर्नराक खरें म्हणून जाल्यार रिक्वेस्ट आसा, आमी मागणें करूंक सोदता की गव्हर्नरान हे 40ूय आमदारांक घरा घालपाचे आनी जे काँग्रेसचे आमदार आसा पळय, तेंच्यांनी खरें बाबूचेर आनी लोबोचेर केस घालपाक जाय. जेन्ना केस घालता, भश्ट म्हणून सांगता, आमी जेन्ना सांगलेले की बाबा तुमचे तुमी इतले प्रॉपर्टी जे लागीं केल्या ते खंयसर खंयसून हाडले तुमी? लोकांचो गळो चिड्डून बिड्डून तुमकां नाका जाल्ले वेवसाय करून तुमी आहा ते हें अशें केल्लें आसा. आज तुमी एक दुसऱ्यांची लज काडटा. खरें म्हणून जाल्यार हे गव्हर्मेंट मरे डिजॉल्व करपाक जाय, तेन्नाच हितून मजा येता. तुमी सीएमाक धड काम करपाक दिनात मरे. लोकांचें कितें बरें काम करूंक दिता तुमी दोगांय जे लागल्या? बाब, म्हाका एक लोबोक सांगूंक जाय, तुवें जेन्ना विजय सरदेसाय हाडलो तेन्नाय तुवें ताका पयशे दिवनूच हाडलो आसतलो. आतां 10 तुमी आमदार काँग्रेसचे व्हेले तेन्नाय तुमी ताका, म्हणजे तुमचे तुमी मरे सगळे भश्टत तितले करता आनी कांय ना. आनी मागीर बोबो मारता, लजूय दिसना रे तुमकां? शी बाबा. मागीर तारा उलयता म्हणटा तुमी, तारा तुमी उलयता म्हणटा, तारा उलयता आनी मागीर नाका जाल्यार भाडोत्री वाहन ताराच्या फाटल्यान लायतात तुमी आनी मागीर ताराक त्रास करूंक सोदता. पळया मरे तुमी आतां तुमचीच लज कशी काडली ती. बाबून आनी सांगले 40ूय आमदार कट म्हणून बाबून सांगले आनी आपूण तो खरो उलयता म्हणटा. ताका खंय तरी दिसले की आपणें खरें उलयलें. ह्या कोरोनान मरे पण आमकां जाय तें कितें तरी बरें हाडून दाखयलें की कितें कितें लोकांचें नाका जालें आमकां कळून येयलें. भश्ट कोण, अश्ट कोण सगळें दिसून येयलें. घरा कडेन रावा आनी बरें रावा, लोकांची कामां करा.